म्हटलं की विजय सरदेसाय असताना हे सगळं सुरू झाले सगळ्यांक खबर आसा. ताकाच लागून तो काल तुमच्या वांगडा नाशिल्लो. म्हणूनच नासलो न्हू. पळय चिमला जाले रोहन खवट्याचो फ्रेंड रोहन खवट्याची फाटल्यान जागो आसा म्हणून चिमलाकारांनी येदे आंदोलन केलें थंय तो पावोंक ना. काल तो येयलो बेश्टो येयलो थंयसर गेलो आनी तो म्हणूंक लागलो आपूण गोरवां न्हू आमी आय एम नॉट अ कॅटल म्हणून खंयसरूय वचपाक तो थंय वचोंक ना कोणाच्या घरा वचपाचो ना हें ना तें ना सगळें हा 39 एज जेन्ना एसेंब्लीन हें जाल्लो तेन्नाय तो एसेंब्लीन नासलो 7 जाण आसले ऑपोजिशन एमएलए तो नासलो. सो हे सगळें आज पिक्चर क्लियर जाल्लें आसा की कोण कोणाचो फ्रेंड कोण लँड डिलिंगेन आसा कोण रियल इस्टेटान आसा आनी कोण खरे गोंयकार कोण घेवन आसा आनी कोण फटींग कोण घेवन आसा ते. आनी हे टायम येता तशें आमी एक्सपोज करीत रावतले. आमी खूब वगी रावले ऑपोजिशन एमएलए ऑपोजिशन बिपोजिशन कांय ना. हे सगळें मेळोन आसा न्हू. विजय सरदेसाय सामकोच मेळना. जाता ते तेका तेणी म्हाका म्हणूनी जाता ते करूं आमकां फरक पडना. काल तेणी लोकांक आपूण वचना म्हणजे आपूण गोरवां न्हू म्हणजे आमी गोंयकार गोरवां दिसली हेका. आमकां गोरवां दिसताय बहुजन समाज गोरवां दिसता हेका. ह्या कोण तो विजय सरदेसायक आमी गोरवां म्हणून थंय चलोन गेल्ले हे लोक सगळ्याचे पाळ्यांतले एसटी समाजात गोरवां म्हणून चलोन गेल्ले म्हणपाक सोदता विजय सरदेसाय. आपूण गोरवां न्हू आपूण कॅटल न्हू म्हणून हेका सांगपाक सोदता कॅटलाक तरी आयज व्हॅल्यू आसा. कॅटल तरी आपल्या ओनराक लॉयल रावता. न्हू तुवेंनी फटींगपणां चालू केल्ली ती फटींगपणां अजून तुज्या आंगान आसा आनी ती चालूच उरतली. सो आतां ते चड डिस्कस करया नाका ते फुडें येतले फुडें सगळें आमी एक्सपोज करता.